नंदनीस नजरिया तुमकां बरें स्वागत. आज म्हगेलें आक्कायलें आमगेले किटी पार्टीस मागीर ताजे फुडें सन्न गूळ म्हाका कडेन हाड दिला. सन्न गूळ हाजेक सुलभ आसा. हाका पुरे पिटी घालून एक बाजूचे हांव तुमकां दाखयता. मस्त सुलभ आसता. तशी म्हगेली आक्काय आसना तिका एक कोर दाखयता. ओ तिक शिकोवच्यो तूं? वय वय तुगेल्या आक्काक तूं शिकोवच्यो? हांव करपळ तुगेलें कोर दाखयत म्हण हांव खावनी वता. तशें हांव केन्नाय तें करचेशिल्लें जाल्यार आतां म्हाका गूळ मेळना. मस्त वर्स फुडें आनी एक हांगेले फ्रेंड दिलेलें म्हाका तागेले पुतान गूळ हाण दिवन करी म्हणून म्हाका तें करचें काही विसरलेलें. पण ताण पाप हाण दिला तागेलें एक नांव सांगून मंजा तुका मस्त थँक्स इथे. आता हांव आज हें करता परते म्हगेली डे मागीर आयटम्स कसं कसं सांगता. हळदी पिट्टी, मिरसांगी पिट्टी, कोथंबरी पिट्टी, जिरे पिट्टी, गरम मसाले पिट्टी आनी कोळंबे पिट्टी. मागीर गूळ कशी दाखयली ना सासाम मीठ मागीर करबे घालून आसता मागीर तेल पळय गुळाचे हे तोट्टस पळय ते काडचे मागीर चूर ताका घालची ते म्हळ्यार ते पक्काने कीड गिड आसले रे म्हण कळकना ताका अशे घाय घालचे तेन्ना तुमकां कळटा आसले म्हणून. मागीर हें उदकांत घालचें ताजे कोडसाणांनी वचका ताजे खातीर उदका घालून दवरचो पयलो. सो पूरा हाजे कडकावा वय आता सण आस म्हणल्यानंतर कष्ट कळटा न्हय. ऑर्डर असले 4 केल्यार जालें आशिल्लें. जाय तर अमा कस्तुरमो पळय समर शिक्का कळना ह्या प्रयारी तांत येवपास ह्या प्रयारी कसं नम्मा नेक्स्ट तुगे आतां गॅस लायता. व्हेरी गुड व्हेरी गुड. शिकून करची कसं नाही करची काय ना ह्या घरा वचनात करत म्हणे ना तू. So long to learn. शाबाश. आम्ही असं तिथलं काम शिकतात. लर्न अँड फॉरगेट वा. फॉरगेट ना फॉरगेट प्रायर तो ऑटोमॅटिक फॉरगेट जातं. हे कसं नम्मा तर या भाज्योचे सिज्जोचे न्ही अशे भाज्योचे ताका सारकें तेल चेडते घालका म्हण हांवें कितले तेल घालतात तेन्ना तूं भाज्यो ते उदक घालचा नंतर. या आता सगळ्यात उदकान घालून दवरला न्हय. वय आता दोन कारणाक तरी एक कोडसाण वच्चे आनी आनी एक कसं म्हळ्यार उदकान दवरले जाल्यार ते काळी जाता. वय त्या सांगानी कसं नाक तूं काळी जावचे विशय सांगानी कसं नाक त्या पुरे जाणांक पुरा जनाक गोत जाल्यार आता कोडसाण वता म्हूण गोत ना पुरा जनाक. हांव कसं उलयल्यार आनी दोग जन तांगेलें तोंड पळोवन घेता सगळं. पळय तेल तापल्या सासान घालता. तपले वय असं असं उडयलें. व्हेरी गुड. अम्माक प्रती एकाक एकल्यान बरयलें कमेंटा घाला असं म्हणून अम्मा मस्त पंदरा ही नाका या मस्त नाही अम्मा ह्या थोडे थोड्या गेल्या म्हणणे या सांगाय न्ही तू कसं केलं म्हणून. करबेव आणि सासाम आनी करबेव जाल्ले पाप ह्या सांगानी जाल्यार जनान तुका व्हिडिओ पळोवन करता आनी तांकां कडबो घालका म्हणून गोतू आसना तांकां मागीर पडीपान गेला कशी पडीपान. पळय कसं की एक पान घालला तिणें पडीपान आस का म्हूण. आतां उदका घालून दवरलेलें पळय उदकांनी काडलें आतां हें घालया सासाम आनी फुटलें हें म्हळ्यार कसं न्हय सासाम फुटलें आतां गूळ घालता. गूळ वय वय. कस्तुरमो तुगेल्या भयणीक उपद्र दितस म्हणटा कोप येतो तुका. ना बाबयनीक उपद्र म्हणा ती प्रितीन उलयत तशी ना. कळलं वा त्या कोण कमेंट केला पळय तांकां सांग उपद्र करची न्ही त्या प्रितीन उलोवच्या म्हणून. धर्मा कमी गेले नांव वायट करचें पण ही नाशिल्ली मी हांव सेव जालो ना जाल्यार म्हगेलें नांव आसना अय्यो शे सेव करता. तशी अम्मा आजी तुगेल टीम म्हणलें की हांगा म्हाका टीम मेळ्ळा. हांव आतां तुमकां दावल पिट्टी दाखयली पळय ते पुरे पिट्टी घालता पुरो एका पाटी घालून सोडचो. पुरे पिट्टी सारको लागो समाची असो हळदी कोथंबरी जीरे मागीर हें तुगेलें कसं ना कोळंबे पिट्टी गरम मसाला पिट्टी वल्ली जाल्यार गरम मसाला पिट्टी ताजी उद्दा पडेल माराया आयत अम्मा. मागीर हें कोळंबे पिट्टी आनी मिरसांगे पिट्टी
ಓಕೆ आणि ಮಿಠಾ ಪಿಟ್ಟಿ ಹಲ್ಕ ಹೋಯ್ ಈಗಿಂತ ಬಂದು ಇಲ್ಲ ಉಪ್ಪಿಗಿಂತ ರುಚಿ ಇಲ್ಲ ಆಯ್ತು ಆಯ್ತು ಬಳ ಅಸಲ ನೀ ಪೂರ ಅಮ್ಮನ ಮಾತ್ರ ಕೆಲ ಜತ್ತ ಸಿಗ ಹೀನ ಇಲ್ಲಿ ಮಿತೆ ಕೆಲವು ಮೆಳ್ಳೆ हां सांगा हां त्या जाऊ का हाची कलर पहिले चेंज होते स्टार्ट झालं नाही हे तांदूळच का किती घालते आता अंदाजे कट 3.5 चमचे हां आता पुन्हा घालायचं असते का ना त्याची उदका घालेला घालेल ना तांची उद्दा आस पडा त्या सोडता हय ते चोड्या पुरो तांदूळ भाजी ते आणि कसं नाही घालू ना कसं 4 लिटर नॉर्मल घालून तिने आणि उद्दा आणि तांकून दावर या तांदूळ शिकता मग शाक देत बाहेर बसता छान असतं हां एक कोण म्हणे हांव SLC आणि मिगेल दोगीन बहिणी कोण ती एक मुंबईस मिगेल 2 वर्सांनी तिगे नाव सांगत तू गायत्री कडे ही नंदिनी ही आणि 2 वर्सांनी आणि मिगेल धाकलो भाव मात 4 जण चेडवांक स्कूल परवच्चे आशिल्ले अम्मा कोयमुत्तराक मिगेल अक्काना कसं की तेरा फोन वरत म्हणे एक महिना बैठ म्हणे नाको को चेडू आणि स्कूलने रांदपानी गोतना तांकां कुरकान असं म्हणे तेन्ना हांव म्हणलें काय भिणू का रांदपा विशय सोडी हांव करता तिणे धैर्य दिलं जाल्यार ती उपद्रव दिवन का मस्त म्हणून हांकां पुरो सांगलें कळे रे चमकलें एक दीस कागद बरयलें कशी गो पुरो ರಂದಪನಿ ದಾವನ ಹೆಂಗೆ ಕಾಯ್ ತೊಂದಿರನ ಹಂಗೆ ಲಾಯ್ಕೊಂಡು ರಂದಪನಿ ಕೋರ್ನು ತಂಗೆ ಸ್ವಲ್ಪ ತಂಗೆಲೆ ಕರೆನ್ ಕೋರ್ನು ಪೂರ ಕರ್ತದ ಸಾವು ಮನೆ एक दीस ही पडे जोरस शिके हिक्क अम्मन हंगेलें राब आजी हें केलेलें ना कसं की रंदे केलेली कसं ते आंबाट केलें राब हांवें पियाव सिंदिलो तिणें हांव पियावान रंदेकाय सिंदली तिणें सोय कंतून मासोलू वाटिलें तूं कसं केलें म्हणून जावं का न्हय केलें मी तूं कसं हांव पियाव फंड घालली गो म्हणलें ओ राब म्हणून अम्मा कागद बरयना अम्मा तीन करचें पूर आमगेल कोरून फंड मात तीन घालचें आमगे थंय करूं तेका आम्मा कसं म्हणलें गो से जावं तिका करूच कॅपॅसिटी पुण्याच न्हू गो म्हणलेली त्यामुळे तो कागद बरोवन सांगिल्लो तिणें ते कागद बरोवन सांगिल्लें तें ताणें फोन आनी नाशिल्लो अम्मा कसं ना लागून घालचें ट्राय केलें मागीर जायनी न्हू वय विषय बदलचे वय जल्ले तू लागून घालचेक म्हण एक कस्तुरबा अगेन्स्ट तू एक लेटर बरयलें न्हू वय आम्हाला कष्ट बघचे आम्ही आम्हाला गायचे कष्ट बघचे ही लास्ट फायनल पडते मॅनेजमेंट मात्र ती गेली बडग ಮಾಡಿವ बडग मारते गेली अम्मा झाली की कशी वय रेडी वा समा बदला ते हां आता ಹುಡುಗ ಸೈಲಮ್ಮ ಕರೆಕ್ಟ್ ते ಕಳೆची कोट जाऊन पडत बाजून वय कस्टडी ಸ್ವಲ್ಪ ಸ್ಯಾಂಪಲ್ ಪಡೋಚಿ ಟಿಕ್ ದಿಯಾವೆ जा तसरे प्लेट अन काढ सोड तसले रे कसरी कष्टाला पण टेस्ट पण सांगितलं कोण असतं आणि तोंडा घालून मग जीबी पर्यंत वय मागीर तेन्ना रे मजरा म्हणके जेवण कडे गुळाचे हे म्हणे जायचं दूर जाऊन चिवलावरी भिवून तू बीरबल खिचडी म्हणके दूर दवरून घेऊन फुफू करतस चिके लागीं दवरून घेऊन फुगू पळय नागे ना उलयतना हसत म्हाका खाताना हसत बाई खाताना पिताना हसली म्हणून हांग करत ना तशी पळयता खाम पळयता हें कसं म्हणून पक्करी कोणागे खावचें ते तितलं नमुने टेस्ट असं कसं म्हणून कळना म्हणतो कसं म्हणून कळलं म्हणल्यार तसं न्ही तसं गुळ तसं गुळ एक बरें सावन ते पक्कनी मेळना काही लायक कसं एक उकडी प्याज आणि एक इतलें हें दिल्ली म्हणून हांव एक पाव उकडी शिजल एक पाव जल्लो तितलं लाय जावन अम्मा कसं काही लायक झालं कसं म्हणून कळना म्हणतस गोड म्हणे सण सण गोड न्हू पक्कने कोणाक तशी गोड तितलें मेळना न्हू तसं असं लायक जाल्ला म्हणे असं आज पळय प्रतिपाटी सांगतात न्हू त्यांनी व्हिडिओन तो नाही त्या म्हळ्यार कशी आमकां टेस्ट आनी कळना न्हू लायक जाला म्हळ्यार लायक म्हणून आज आमी प्रूफ घेवन आयल्यात न्हू अम्मा सांग अम्मा सांग तू पळय मगे लागतान सांगलें लायकस म्हणून तुमी तशीची तुमकां गोड मेळ्ळ्यार फोन पळयात आनी कशें जालें म्हणून सांगात
अशीची थँक्यू म्हाका किटी पार्टी वच्चे असते थंय पार्टीस गूळ आणि काय आमचं हा शाबाश बाय तुमगे सपोर्ट तुमकां मस्त थँक्स थँक्यू